हांवें 2017कूच सांगिल्लें, 2022कूच सांगिल्लें आसा, आमकां कोणाची गरज ना. आमी स्वबळाचेर निवडणूक लडोवन परत एकदा सरकाराक घडोवपाक शकता. ह्या प्रेवळ मतदारसंघाचो आमदार ह्या नात्यान म्हजी कार्यकारिणी समितीची जी नवनिर्वाचित जे कार्यकारिणी समितीचेर आयिल्ले आसात आनी प्रमुख कार्यकर्त्यांचो महामेळावो आशिल्लो. आज ज्या दिवसा पासून हांव भारतीय जनता पक्षाक जॉईन जाल्लो आसा तेजे पयलू सुद्धा भारतीय जनता पक्षाक आमी 2017 तेंको दिल्लो आशिल्लो आनी आमकांय भारतीय जनता पक्षान 17 आमकां तेंको दिल्लो आशिल्लो. आमी सदांच भारतीय जनता पक्षाच्या तत्व प्रणालीचेर आज पर्यंत चलून आयिल्ले आसा आनी म्हणूनच कालच्या मेळाव्याक आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्र्यान संपूर्ण कार्यकर्त्यांक संबोधता आसतना सांगिल्ले आसात की प्रेवळ मतदारसंघ हो भारतीय जनता पक्षाचोच आसा आनी मुखारू आसतलो. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रत्येक कार्यकर्त्याक दिसता की बरेचशे जण कोण वक्तव्य करतात, निरर्थक वक्तव्य करतात. ह्या संदर्भात आमदार ह्या नात्यान आमकां बऱ्योचश्यो काही गोष्टी विचारान घेतिल्ल्यो आसात आनी प्रेवळ मतदारसंघान गेली 8 वर्सां जालीं आनी खास करून पत्रकार म्हजे मित्र मंडळी आसात, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आसात, तुमी कसो तरेचो कन्स्ट्रक्टीव डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा तो तुमी उगड्या दोळ्यांनी पळयलेलो आसा. आनी म्हणूनच घडये एखादें गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्री ज्या सरकारा भितर हांव गेली 8 वर्सां आनी ताजे फुडारपणा सकयल 6 वर्सां कार्य करीत आसात. आनी म्हणूनच आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्र्याक जे भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आसा तें भारतीय जनता पक्ष संपूर्ण गोंया भितर वाडोवचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रत्येक कार्यकर्त्या भितर एक उर्बा निर्माण करपाक जाय आनी एक मोटिवेशन तांकां दिवपाक जाय. बरेचशे निराशजनक अशें एक वातावरण प्रेवळ मतदारसंघान आशिल्लें. वातावरण म्हजें कांय ना, हांव कोणाक भिना, कारण हांव सगळ्याच चॅलेंजीस हांव एक्सेप्ट करता. पूण कार्यकर्त्याक जर समजुपाक जर आसत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो कालचो हो स्टेटमेंट जो आसा तो एक हत्तीचें आंगान बळगें भरपा सारकें आसा. आनी देखूनच हांव कार्यकर्त्यांच्या वतीन आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्र्याचे खूब मना पासून आभार व्यक्त करता. जो संदेश गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान दिल्लो आसा तो संदेशाचें तंतोतंत काटेकोर पर्यंत पालन जावपाक जाय ह्यावूय मताचो हांवूय आसा. आनी हे हांव वारंवार ज्या वेळाचेर 2017 आसूं 2022 आसूं आमी आमचें मत, आमची विचार आनी आमची प्रतिक्रिया पावलो पावला पक्षश्रेष्ठी जी आसात ती मागीर राज्य पातळीचेर आसूं किंवा केंद्र पातळीचेर आसूं ती आमी मांडिल्ली आसात. आमी आज 8 वर्सां गोंयकारां खातीर कामां करून दाखयलेले आसात आनी गोंयकारांचे सेवक ह्या नात्यान आमी काम करता आसतनाच मोठी उमेद दिसता की गोंया खातीर एक बरे तरेचें सुशासन आनी प्रशासन दिवचें. आनी म्हाका दिसता त्याच अनुशंगान गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान काल जो स्टेटमेंट केल्लो आसा त्या स्टेटमेंट कार्यकर्त्यां खातीर खूब म्हत्वाचो आशिल्लो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हो स्टेटमेंट जाल्लो आसा. जशी सीएमान म्हणलें की युतीची म्हणटा तो गरज ना म्हणटा, तुमकां दिसता येणाऱ्या काळान बीजेपी युतीची गरज पडटली काय म्हणून 2027? सुंदर प्रश्न तुवें विचारलो. मनोहरभाई आसतना 2007 हांव एक प्रसंग तुमकां सांगता. ज्या वेळाचेर मनोहरभाई पर्रीकर ज्या वेळाचेर आनी त्या वेळाचेर आमचे लक्ष्मीकांत सर हे प्रदेशाध्यक्ष आशिल्ले त्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें आशिल्लें की भारतीय जनता पक्ष जर मुखार जर वतलो आनी भारतीय जनता पक्षाक खंयच्याच पक्षाचो हातान हात घालपाची काही गरज ना. हो म्हजो 2007चो स्टेटमेंट आसा. आयजू हांव तेंच उलयतां. त्या वेळाचेर ह्याच लोकांनी म्हाका एखादो भुरगो म्हणून एकाचो वळखलो आसतलो, कारण हांवें त्या वेळाचेर सांगिल्लें आशिल्लें भारतीय जनता पक्षान जर परिपक्वपणेन जर म्हजे बरोबर उबे रावले जाल्यार भारतीय जनता पक्ष विधान फोंडे तालुक्यान त्या वेळाचेर आशिल्लो आमी प्रबळ अशी
काटेकोर आणि टक्कर आमी दिवपाक शकता हें त्या देवाचेर सांगलें. आनी आतां तर हांव इतलेंच सांगतलो, तुजे प्रश्नाक डायरेक्ट उत्तर आसतना हांवें 2017कूय सांगिल्लें, 2022कूय सांगिल्लें आसा, आमकां कोणाची गरज ना. आमी स्वबळाचेर निवडणूक लडोवन परत एकदां सरकाराक घडोवपाक शकता. हो आत्मविश्वासूच न्ही, हो पूर्ण गोंयकारांनी दाखयल्लो विश्वास जावन आसा. आनी हीच म्हजी कार्यकर्त्यांची प्रतिक्रिया जावन आसा.